you might miss out on important video updates from us. Don't worry, now never miss Dijewel TV 24/7 videos on YouTube. Follow these simple steps. Just log into YouTube, go to Dijewel Television channel and subscribe. Click on the bell icon to get daily updates. Please like and share. MCC Bank Limited, Soap Funds. Mangua. Jason Lobo. మగాస స్వాగత్తు ఎంసీసీ బ్యాంక్ లిమిటెడ్ సౌత్ పాన్స్ మ్యాంగోవా టాప్ టెన్ అచ్చా యా స్టూడియో రౌండర్ జేసన్ యా కష్టాంచ హంతాక కసలి తయారు హోతి కేలే హమే ముజా తాంకి భితర అసలీ పూరా హమే మిన్నత కడల్యా తయారీ కేల్యా అని ఎక్ సుబిత్ పౌధా హమే విన్సలా అని తే పౌధా సదర్ కురుంగ హౌ ఐతాసా హోయ్ తువే ఉక్త్యా వేదిచర్ గాయన కేలాయి అని స్టూడియోంచి గాయన కేలాయి काय फरक आमकां सांगता की ह्या दोनी गायना मध्ये उक्त्या वेदीचेर आमी सर्ड म्हणजे इन डिटेल आमी पळोवची गरज पडना म्हणल्यार आमी एक लायव पफॉमन्स आनी आमच्या पफॉमन्साचेरी आनी लोकां सांगता एक एक बांद आमी दवरचे पडटा तशें आनी ते एक तो फिलच वेगळोच तंतु म्हणल्यार मिस्टेक्स जातात कारण लायव सिंगींग इट्स ते एक वेगळोच तो अनुभव पूण स्टुडिओंत आमी येताना आमची तयारी आणि की सर जाय पडटा कित्याक म्हणल्यार आमी आमच्या गायनान जावं आमचे सगळ्यांक काय म्हणजे पिच परफेक्ट म्हणल्यार बरी आसता आणि आमकां हावभाव आमी आमच्या कुडीन दाखोवचे की सर आमच्या ताळ्यांत आमी ते व्यक्त करचे पडटा आणि त्या त्या म्युझिक कंपोजरांनी जावं एरेंजरांनी जावं त्यांनी केल्ल्या पदाक त्यांनी आमच्या साहित्यान बरयल्ल्या उतरांक आमी एक जीव दिवचो एक आमचे कर्तव्य जावन आसता वय तशें स्टुडिओंत तुका टेक रिटेकाक चान्स आसता ओपन सिंगींग हातूक त्या सिंगिंगा तुका जातात ते आमकां ती दवण करीत ते आनीक बऱ्यान करीत पूण स्पर्धा म्हणटाना एक रिस्ट्रिक्शन आसा हांगा जावन हांगा एक ट्रायल राउंड आसा मागीर फायनल टेक मागीर एक तीन फुटी मात तुमकां एक ती दवण करूंक एक अवकाश मेळटा की मध्ये सुकल्यार गरज पडल्या स्पर्धो मुखार उरयणार आसतात जेसन येदोळ वर एक तुवें बरें केलां आनीक बरें जायचें जायत्यांनी चिंतलां जेसन लोबो सुमुकलो रायको गोड म्हूण पूण खंयचेंय सांगूंक जायना कित्याक म्हळ्यार हांगा तावन भोव कश्ट असो स्पर्धो आसा आनी वेगवेगळे पावंडे आसात जेसन सर बरो मागता बरें जावं दी जेसन लोबो बोंदेल पवर्ड बाय मधुवंस विलेज मँगलोर जॉसी डिसोजा आनी कुटाम जेसन सांगत बरें सॉंग सिलेक्शन तुज्या काय म्हणटा तुज्या स्ट्रॉंग होल्डा भितर तर दवरलें पावगाण घेवन बरें जालें एक दोन कडेन म्हाका इल्लें ब्रेथलेस जाल्लें बरें बघलें मागीर गुतू ना आतां तुवें थोड्या कडेन रावयलें मे बी टेकण घेताना समा करतलो हितू म्हाका एक बघलें घालें म्हळ्यार आतां ह्या पदांत स्ट्रक्चर ऑलरेडी सेट आसा ओके ओके सेकेंड बी जी दॅट गिटार एक्सप्रेशन ऑफ दॅट म्युजीक सो यू आर टोटली म्हजे एज अ एरेंजर ऑफ दीस ओके म्युजीक पार्ट आय फेल्ट लायक तुवें म्युजिकाक स्कोपूच सोडूं न्हय सगळ्यांनी तुजें पुरो एड करून गेलाय ओके ओके आतां तूं कर कांय करनाका म्हूण सांगना बट म्युजिकाक एक स्कोप दिवं का दॅट सोलो इज व्हेरी नायस ओके दॅट हॅज टू बी एक्सप्रेस्ड तूं थंय तुजें गमकास घालना सरगम म्हणून थंय ओवर पावर करताय जाल्यार एज अ काले म्हणटात आमी रेकॉर्डिंग चिंताना आनी ते पदाचें कन्स्ट्रक्शन चिंताना तुवें केल्लें बरें आहा ओके केदाळ करियेत हांवें तुवें सांगा तें मेळून परतें रिअरेंज करताना तें करियेत बट तूं आतां कर तें पार्ट बरो आहा तूं एरेंज केल्लो पार्ट आहा पळय ओके तो बरो आसा हें काल सांगलें म्हळ्यार मुखार एज तूं खंय आतां एक एरेंजर वट काम करताय जाल्यार तें दोगांयच्या सहमतेन बसून तें वर्कआउट करून जायचें आहल्या पार्टाचेर आमी खाल्यांगे आमी करूंक गेल्यार देन ताची एक ब्युटी उसळटा तितलें मात्र अदरवायज मस्त बरें आहा ओके सो खंय स्टॉप केलें न्ही तें एक कॉन्सन्ट्रेट कर येस फिनिश करूंक पडटा देव बरें करूं या तुजो संगीत गुरू म्हज्या उजव्याक आसा रफीक सर येस येस जेसन येस ओनली एट द फस्ट स्टँझा एंट्री नो दॅट इज लोअर साईड येस स्लाइटली यू आर नॉट इन द प्रॉपर पिचिंग देर ओके द फस्ट लाईन इट सेल्फ स्लाइटली यू आय फेल्ट यू आर वीक देर
Okay, sir. Yes. That you correct. Rest everything is okay. And go on, no problem. Okay. Thank you, sir. Good. యా మకా మకా అసడ్ కా సంగ వచ్చిన మకా ఇట్లా సంగ కా శబాస్ దేవర్ గురు యా టేక్ అగోస్ ఎస్ तांचे राव काळजांत मोनाचे किरणा फाकय सगळींच मुजे सुटके चोकर चाक सोजे जातोलो सोर म्हूण हुल पावन दुर्गुण जातोलो सोर म्हूण हुल पावन दुर्गुण मोगोता संवसाराचे धणसल्या दलितांचे मोगोता संवसाराचे धणसल्या दलितांचे सूर्या तूं दे हातांचे मेळ्ळो देव उजवाडाचो तो काळजांत रावलो तक्षण पडलो सैतान काळो काचो हो कुबी कोलो दुबळ्यांची रक्ता पिळचो
मोलाक लीलाव गाचो सन्मानाक दुडूवचो हेणे दिवून तेणे घेवचो ना के दीस उरचो ना के दीस उरचो स्पर्धाच्या नियमा प्रकार तुका तीन कड्यान ती दुवणी करूंक अवकास आसा आत्ता कडल्या टेकाचेर करूंक जाय खंयपणी म्हाका तशें बघून या बरें सो होल्ड ऑन टू दॅट आनी आतां जजस तांचे रिमार्क सांगतले ओके पयले पदांचो रचनार रोशन डिसोझा जेसन नमस्कार सर कशें जालें म्हाका खुशी जाली तुका खुशी जाली म्हाकाय खुशी जाली देव बरें करूं बरें आसलें वस्तू बरें आसलें बरें घेवन एक्सप्रेस केलें तूं हें सोंग आतां रोमॅन्सा विशयन न्हय आंतले उतरांची तीं भोगणां तो एटिट्यूड भायर घालूंक स्पेशली सेकेंड वर्सांत तो हातार देंवलो फस्ट माइल्ड सेकेंड डिस्टॉर्शन एड जाताना दॅट थ्रो आहा पळय तुजो तो बरो आसलो खुशी जाली म्हाका सो एक मात्र म्हाका एंडींग तुवें केल्लें ओके थंय मे बी तें अवॉयड करून दुसऱ्या रितीर एंड केलें जाल्यार आनी बरें जातलें म्हण ना ओके तशें म्हण काय लॉसार पडूं ना तूं टेंशन करूंक जाय ओके एक दोन कडेन इल्लेशें ब्रेथलेस एक हें सोडल्यार ओके अदरवायज कालें तुवें सगळें सोंग रेंडर केलें इट वॉज नीट म्हळ्यार एक्सप्रेसीव डायनॅमिक्स हें आहलें वर्ड्सांचे कालें कॉन्सेप्ट आहलें तेंय तुवें एक्सप्रेस केलें टफनेसाक ह्या पदाक हांव तुका नोव दितां देव बरें करूं तुज्या ओवरऑल रेंडिशनाक पुरो म्हज्या कॅटेगरींत तुका 26 सो टोटल 35 देव बरें करूं येस जेसन हॅलो सर या इट वॉज ओवरऑल वंडरफूल नो दीस वन एक्सेप्ट वन ऑर टू प्लेसीस यू आर स्लायटली आय फाउंड यू आर ऑफ पिच वन ऑर टू प्लेसीस दॅट्स ऑल रेस्ट एवरीथींग अँड एंडींग यू शूड हॅव बीन that falsetto you went on top, no? Yes. That you should have been holding till the end. Yes, sustain, yeah. Yeah, you left it in between. Yes. That is one more thing. Okay. Okay, rest everything is okay. So I give you rhythm side 16 and pitching 16. 32 okay. out of 40. Yes, thank you, sir. Maja, tu jagaan avishyant ya studio round ant tu endil ya performance avishyant maka wow shivay du sengha yena. बरें जालां अशें बघलें म्हाका बरें म्हळ्यार एका उंचल्या मट्टाचें गायन तुजें तुज्या टोनल क्वॉलिटीक हांव नोव दितां दांत आनी तुज्या डिक्शन उच्चारांचे सुडाळे ताका नोव दितां मागीर पॅशन आनी एक्सप्रेशन ताका नोव दितां अशें उट्टू म्हजे 30-27 तुका सत्तावीस 27 देव बरें करूं मॅम जेसन लोबो बोंदेल पवर्ड बाय मधुवन्स विलेज मँगलोर जॉस्टी डिसोजा आनी कुटाम जेसन कसो जालो तुजो स्टुडियो राउंड म्हाका मस्त खुशी जाली एक वेगळोच एक अनुभव जालो मस्त खुशी जाली गायन करून आनी म्हज्या प्रदर्शनाचेर म्हाका तृप्ती आसा वय बरें येणार सो फिडबॅक बरें येणार चोरवणी कशी आसली एक भोव खोशयेची गजाल एक मस्त एक अभिमानाची गजाल म्हणजे म्हज्या जिणेंतले म्हज्या संगीत पेणांतले तीन म्हजे महान गुरू म्हज्या सांगता म्हज्या समकार रावून तांच्या सांगत तांच्या मुखार हांवें गायन केल्लें तशें सगळ्यांतान म्हाका बारीक एक बरी अभिप्राय मेळ्ळी तांची अभिप्राय ऐकून म्हाकाय मस्त संतोश जालो हय अंक तुवें कितले एक्सपेक्ट केल्ले
कितलो अंदाज घालो इतले अंक लपतेत म्हणून. हा अंका विशयन काय चिंतन असो ना, हा म्हज्या गायनाचेर म्हाका पातळी आसली आनी हांवें बऱ्यान केला तितलेंच. या तुवें बऱ्यान गायन केल्लें आमच्या विक्षकांनी देखलां, आमच्या वरयणाऱ्यांनी बरें वरवणी केल्या आनी बऱ्यांतले बरे अंक लाभल्या तुका. तेगी वरयणाऱ्यांनी 100 दिल्ले अंक आसात 90 आनी 4 94. देव बरें करू. जेसन अशें म्हणटाना या टॉप टेनार पहिल्या पावंड्यार तुमचो टॉप आसा चल्यां पैकी आनी 2 पावंडे आसात. बरें मागता आनीक चड मिनत घाल आनीक चड उंचले अंक जोड आनी 2 पावंडे आनी मुखार मुखार वच. बरें करू. देव बरें करू. MCC बँक लिमिटेड सोद 5 मँगोवा टॉप 10 हातूंत चलयांचो पयलो पावंडो स्टुडियो राउंड. चलयांचो पयलो पावंडो तुमी देखलो, कोण खंयच्या स्थानार आसात हाची तुमकां खबर आसा. चल्यांक आनी 2 पावंडे आसात, पूण आसता सुरवातीत हांव चलयांचो पयलो पावंडो स्टुडियो राउंड. ह्या टॉप 10 5 चलयो, कॅरल सिक्वेरा, लिशा डिसिल्वा, लविटा डिसोजा, ट्रिजा लोपेज आनी सोनाल मोंतेरो मिसून आयल्यात. ह्या 5 चलयांक ₹10,000 नगद इनाम लाभलां. ह्या नगद इनामाचे पोशाक आशिल्ले भोमानेस नेल्सन रॉड्रिक्स आनी कुटांव. मानसोबनान मानोनाच्या सोद 5 ह्या रियलिटी शोचे प्रमुख पोशाक आसा MCC बँक लिमिटेड. रायको गोल्ड आनी राणी कोगोल हांकां लंडनांत कार्य सादर करूंक आपोवणें दिलां SKA लंडन. मानसोबनाक गोवान सांगत दितात govanworld.com. हो सगळो रियलिटी शो दायजी वर्ल्ड TV 24/7 हाच्या TV आनी यूट्यूब मुखांतर प्रसार जाता, तर गोंयांत GCTV मुखांत प्रसार जाता आसा. भोवापूर बायसो कोंकणी रियलिटी शो MCC बँक लिमिटेड सोद 5 मँगोवा आतां एका निर्णायक हंतार पावला. टॉप 10 नो संत नो सुस्पर्धो कश्टांत स्पर्धो ये दळो कोण उंच आसले कोण सकयल आसले हाची लेखनांत. नव्यान अंक जोडूंक आसात, नव्यान तांचें स्थान भद्र करूंक आसा. टॉप 10 आतां न्हू तेक चलयो सुपर सिक्साक वयतल्यो. कोण तो चलयो आतुरायन पळया MCC बँक लिमिटेड सोद 5 मँगोवा टॉप 10 तांच्या तातूंत चलयांचो पयलो पावंडो स्टुडियो राउंड दायजी वर्ल्ड TV हांच्या स्टुडियोंत रेकॉर्ड जातल्यो. सर स्पर्धेक स्टुडियोंत आसात. स्टुडियो राउंडाची पहिली स्पर्धेक पहिली चली कॅरल दायजी वर्ल्ड स्टुडियोक तुका स्वागत. टॉप 10 आमी सुन आयिल्लें तूं आनी आतां 90 स्पर्धो आदले लेखांक घालूंक नात, नव्यान सुरू करचें. हांगा तोंड सुपर सिक्साक फायनल 4 मागीर विजेत. तुका आजच्या दिन स्टुडियोंत गायन करून अणभव आसा खंडीत. ह्या स्टुडियो राउंडाक कसली तयारी तुवें केली? पयल्यान पयलें स्टुडियो राउंडाक तुमी सांगिल्ले परी म्हाका पयल्यान तावन गायन करून अभ्यास आसा. सो म्हळ्यार कशें एक प्रदर्शन आमी दिजे एका स्टुडियोर, म्हळ्यार आमी लायव्ह सिंग करचे की आनी स्टुडियोर सिंग करचे की मस्त फरक आसा. सो ते मतीन दवरन म्हळ्यार खंयच्या जाग्यार मस्त सॉफ्टनेस जाय जे म्हण स्टुडियो राउंड म्हळ्यार आमकां चड एग्झिबीट करूंक कांय मेळना, आमकां मेळचें खाली आमचें सॉफ्टनेस ऑफ द सॉंग आनी फील ऑफ द सॉंग. सो ताचेर हांवें मस्त वर्कआउट केलां ऑब्वियस्ली गायन गायनांत तितलेंच. आनी ह्या स्टुडियो राउंडाक ओरेनर जावन उस्ताद रफीक खान आसा, रोशन डिसूज आंजलोर आसा आनी एरीक बाब आसा. बाय आनी हातूं एक मॉनिटर राउंड एक ट्रायल राउंड आसा, ताच्या वेळार तुमकां वरयणार तांचे फिडबॅक दितले आनी त्यो सर सुखी आसल्यार फायनल टेक आसा, फायनल टेका सारकें करूंक आसा आनी तुमकां 3 अवकास आसात खंय तरी सुकल्यार तिदवन करूंक. सो स्टुडियो राउंड एक वेगळोच, स्टुडियो रेकॉर्डिंग वेगळेच तराचे. कॅरल सर बरें मागता, तुवें खंयचें पद विंचलाय कोणाचें पद विंचलाय? हांवें आज विंचलें पद पदाचें नांव जावन आसा हरखीण. हें पद ऑरिजिनली गायलेलें आसा जोशल स्विडा डिसोजा. हें पद हाचें कंपोज म्युजीक कंपोज केल्लें आसा रोशन डिसोजा एंजलोर आनी हाचीं उतरां मोलादीक उतरां जावन आसात विल्सन कटील. आनी हें आल्बमाचें नांवच जावन आसा मी आमोर आल्बमाचें नांव. आनी हें आल्बम काडलें जावन आसा ऑर्सन हाचें. या कॅरल सर बरें मागता, बरें जावं दी. देव बरें करूं. कॅरल सिक्वेरा वेलेन्सिया पावर्ड बाय मणिपाल एथेलिया सर्विस अपार्टमेंट्स.
धरल्यार पुरो बोटाय गुलोब जाय हर कील राता तुका जीन भर माता तुका तू योर वेगी मुझा जीवाचा सरगा सुका बदलाक जनेल पळत बसता रुपणे तुझे दिसलें तर सपनाक आपोन वरता ओहो दान तोडे विणे रिंध्या बोटार केस मोजे सिनेमा पळूंच्या बदलाक जनेल पळत बसता रुपणे तुझे दिसलें तर सपनाक आपोन वरता ओहो दान तोडे विणे रिंध्या बोटार केस मोजे उगळ हर खीण राता तुका जीन भर माता तुका तू योर वेगी मुझा जीवाचा सरगा सुका संगीत ऐकूनच्या बदलाक वाऱ्याक कांदिता ताळ तुझो वाजलो तर बोगणांचें गीत खडता ओहो रंगाचे विणे उन्या वोंटार गाल मोजे रंग संगीत ऐकूनच्या बदलाक वाऱ्याक कांदिता ताळ तुझो वाजलो तर बोगणांचें गीत खडता ओहो रंगाचे विणे उम्या वोंटार गाल मोजे रंग हर खीण राता तुका जीन भर माता तुका तू योर वेगी मुझा जीवाचा सरगा सुका हर कीन राता तुका जीन भर माता तुका तू योर वेगी मुझा जीवाचा सरगा सुका एक तीन कडेन ती जोण्यो करूंक तुका अवकास आसा जाय म्हण जाल्यार पयलें तूं येताय म्हणून फस्ट टायम एंट्री आनी सेकेंड टायम सस्टेन येता लास्टाचे हर किण हर किण लास्ट म्हणटा हांव दोन पटी म्हणटा आफ्टर सेकेंड पॅरा दोन पटी रिपीट करता हर किण ते सेकेंड टायम म्हणूंक जाय जाल्यार एंडींग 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 सेकेंड टायम ओके आनीक एक चूक केल्या कोत्ताय तुका उतरांनी हांवें उम म्हणल्यान एंट्री ते दोन कडेन म्हाका Oh,
कॅरल, कसे बघता तुका? वय तुम्ही सांगितल्या प्रमाणे ते एंडिंग सस्टेन ओके ते करेक्शन केल्या उपरांतही पावना पावना उरले हांवें सस्टेन करूंक तुमचें एक फस्ट ऑप्शन तुमी दिल्लें म्हाका तें हर कीन राखता तुका तुमी तें ब्रेथ कंट्रोल मेळना म्हणलें सो हांवें करूंक ट्राय केलां पूण तुमकां कशें कळ्ळां एक तें इन पॅचीस तूं पदाच्या मुडा भितर आसतलें मागीर खंय भायर येतलें कंट्रोल आतां स्पेशली थोड्या कडेन म्हाका वॉयस एक श्रीकी फ्रिक्वन्सी मारनाली क्रिगन स्पेशली थोडे हाय नोट्स आनी हे करता तूं मायक इमोशन्साच्या वट्ट तूं मायक मस्तू क्लोज येतलें ओके ओके त्या मस्तू मारतलें हांगा ते फ्रिक्वन्सी थंय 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 ती फ्रिक्वन्सी त्या तुज्या ताळ्यांत आयल्या ओके सो ओवरऑल डायनामिक्स तुजे अशे बरें आहले बट अले थोडे फ्लॉज आहल्यान स्पेशली एंडींग करतना ब्रेथ आनी एंडाचे ते मस्तू मस्तू शेकी जालें दे वॉज नो स्टेडीनेस एक्चुली तो बरो पार्ट एंड करूंक बट जावना सो पद विशेष टफ न्हय मस्त बरें करी येतालें म्हणना स्पेशली एक्सप्रेसींग द फील ऑफ द सॉंग म्हजे म्हळ्यार तातूंत येता पुरो तें डायनामिक्स आर्टिक्युलेशन्स थोडे कडेन तुवें काल इल्लें एड केलां प्लॅन्स बरें आहले बट त्या विशयान मागीर रफीक सर सांगतलो तुका सो टफनेसाक हांव सो दिता पदाक आनी तुज्या ह्या रेंडिशनाक ब्रेथ कंट्रोल डायनामिक्स आनी पुरा संगताक घाल आवट ऑफ 30 22 सो टोटल आवट ऑफ 40 28 देव बरें करूं यस कॅरल यस मेनी प्लेसीस स्मॉल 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 फिनिशिंग टचीस नो दॅट यू हॅव टू लिटल मोर कॉन्सन्ट्रेट अँड यू हॅव टू गेट स्टडी ऑन दॅट angle. Yes. Otherwise, your perfection on pitch and on the taal is fairly good. No, this one about it. Only finishing touches I found you suddenly cut off certain places. Yes. And smoothly you don't end. All those things I observed. Yes. That's all. Yes. So, I give you for the rhythm 16 and Shruti 14, total 30. Yes, sir. Thank you. या कॅरल म्हाका तुज्या मॉनिटरांत तुवें बोगणांत इतलें इम्पोर्टन्स दिवनातलें मागीर सांगल्या उपरांत तुमी बोगणांत इल्लें बुडलें तरी थोड्या पॅचसांत भायर वतालें पूण ओवरऑल द पॅशन वॉज देर दिसलें तुज्या गायनांत साडेसात तुज्या ताळ्याच्या सुबायेक क्वॉलिटी ऑफ द वॉयस साडेसात तुज्या उतरांच्या सोडोळ्याक आनी 8 तुज्या बोगणांक हांव दिता पॅशनाक 8 दिता अशें 23 अंक म्हजे तिसांत कॅरल सिक्वेरा वॅलेन्सिया पावर्ड बाय मणिपाल एथेलिया सर्वीस अपार्टमेंट्स कॅरल कसो जालो अनुभव स्टुडिओ राऊंड असो बरो अनुभव म्हणून सॅटिस्फॅक्शन आसा खंय एका कडेन इल्लें करेक्शन ताणें दिल्या उपरांत पोंद एका कडेन इल्लें तें जावना बट इट्स ओके हांवें म्हजे प्रयत्न कितलें केलां एटलिस्ट इल्लें दिलां हांवें वय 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 खंडीत बरी आसली तांणी आमकां म्हळ्यार फस्ट आमकां प्रॅक्टीस जाल्या उपरांत आमकां काल इम्प्रूव करूंक आसा पण खंय म्हळ्यार मिस्टेक्स आसा ते बरें करून सांगलें आमकां सो म्हाका बरें लागलें यस पयली चली तूं ह्या स्टुडियो राउंडार आनी तुका बोनी तुजी बोनी बरी जाल्या आनी तुका मेळिल्ले अंक आसात तेगी वरयणाराचे 110 न्हू 81 बरें मागता कॅरल आनी 2 पावंडे आसात आच्या की बरें जावन दी आनी खंडे जावन सुपर सिक्साक तुवें वसा जाय म्हणले आमचे सर्वांचे आशा आसा सोनल लॅग्नीस मोंतेरो चोनू मोगान दायजी वर्ल्ड स्टुडियोक तुका स्वागत करता देव बरें करूं एमसीस बँक लिमिटेड सोतपांस मँगोवा हाच्या टॉप 10 आसा हितून आसता हांव एक नवें पयन
भोव कश्टांचे पयन हातून तीन पावंडे आसात आनी पयलो पावंडो स्टुडियो रावन ह्या दायजी वर्ल्ड स्टुडियोन जाता. हेर होस्टेस इंटरव्यू घेवन बसल्या दिसता एकदम. ते म्हाका आतां कॉम्प्लिमेंट म्हूण काणचे की कशें काणचे कोत्तू ना, पूण देव बरें करूं. सोनल, स्टुडियोन तुवें आच्छा दिन गायन केलां अनुभव आसा, पूण ह्या स्पर्ध्या खातीर कसली तयारी तुवें केली? हांव सदांय अभ्यास करनाली म्हजें पद, आनी हांवें ह्या हंताक चड जावन श्रुती आनी ताळ हांतू चड गमन दिलां, आनी बरें प्रयत्न केला. हांवें सदांय प्रॅक्टीस केला, आतां स्टुडियोन कशें आउटपूट येता पळय. उक्त्या वेदीर प्रदर्शन दिवचें आनी स्टुडियोंत रेकॉर्डिंग करचें हातूंत फरक आसा? बाय, मस्त फरक, मस्त फरक आसा. कांय थोडे फरक तुवें संगीत गी? आतां आमी उक्त्या वेदीन गावचे जाल्यार पफॉमन्स आनी आमी कशें प्रदर्शन करता हाचे विशीं पुराय चिंताचें पडटा, पूण स्टुडियोंत सिंग करतना आमी आमच्या वॉयसा वयर चड ध्यान दिचें आनी वॉयस एक्सप्रेशन्स, तोंडाचे एक्सप्रेशन्साच्या वरनी चड वॉयस एक्सप्रेशन्सा वयर गमन दिचें पडटा. आनी स्टुडियोंत मायक्स इतले पावरफूल आसतात की धाकटी धाकटी चूक आसल्यारय पीक करता वेगीन, देखून आमी श्रुती हांतू मस्त वर्कआउट करचें पडटा. खंयचें पद विसलें तुवें ह्या स्टुडियो रावंडा? हांवें वेलफेर बिंबस बाबाचें ये पाटी घरा हें पद विंचलां. सोनल, तुका सर बरें मागता, बरें कर, देव बरें कर. सोनल एग्नेस मोंतेरो, पावर्ड बाय कुलशेखर सोनल फॅन्स. सोनल. यस सर. सॉंग बरें आसा, सिलेक्शन. थँक यू सर. मस्त स्कोप आहा तुका एक्सप्रेस करूंक जाय तें. हाय नोट्स येता ना इल्ले पळय, इल्लेशें पाटीकन सिंग केल्यार येवण न्ही? ओके ओके, म्हळ्यार इल्लेशें ओके ते हाय नोट्सांचेर मात्र. ओके ओके, मागीर ते हर एका वर्साचे तूं रेपिटेशन्स करताय न्ही फस्ट लायन्स? वय, ते रेपिटेशन करताना मागीर इल्लेशें ब्रेथलेस फील जाता. ओके, रिपिटेशन करून एंड करताय पळय, मेळटा भांगराचे मेळटा काले ते आसा पुरो पळय, ते एंडींग करताना इल्लेशें ब्रेथलेस फिलींग आसा. ओके, अदरवायज ओवरऑल बरें जायत.
रिमार्क्स सांगच्या पयले तुका एक तीन ती दोणी करूंक अवकास आसा, देखून तुका खंयच्या कडेन ती दोणी करूंक जाय तें ठराय. ते फस्ट स्टांझा होगडावचे नाका मुगा आ, ते सिंग करयात गे करयात ते ते आनी सेकंड पारा जाल्या उपरांत सेम प्लेस या ओके एंडिंग्स ऑफ द वर्स हां येस सुनल येस बरें पद मस्त भोगणां आसा तातूंत ह्या पदांत तुका कशें भोगलें हांवें म्हजे प्रयत्न केला ओके कितलीं भोगणां जातात तुरागेलें आनी आमी भोगणां सांगाचे ओके म्हाका थोडे कडेन तेत ब्रेथलेसनेस इल्लें दिसून आयिल्लें म्हाका थोड्या कडेन अदरवायज तुवें मस्त ते डायनामिक्सांनी घालूंक पळयलें म्हाका स्पेशली हो पार्ट ते तूं रे म्हजो मोगाचो दिवो म्हज्या फुडाराचो ते मस्त एक्सप्रेशन हाडी येत ते सॉफ्टनेस आनी हाडना म्हळ्यार तूं रे म्हजो आनिल्लें आयल्यार बरें तें कोणा तुवें ट्राय केलां हांवें तुवें हाय नोट्स येस थोड्या कडेन मागीर थोडे ते प्लॅन्स म्हाका ते समा एग्जिक्यूट केल्ल्या बरी भोगोनांत ओके सो तुज्या टफनेस ऑफ सॉंगाक हांवें 7 अंके दिल्यात मागीर उरलें पुरा ब्रेथ कंट्रोल डायनामिक्स जे ग्रुपींग बरें आसलें वर्ड ग्रुपींग खंय वर्ड घट जाल्लें बरी भोगोनांत कांय बरें आसलें सो ते पुरा संगता घालून ताका 22 दिल्यात सो वट्टूक 29 थँक्यू देव बरें करूं सोनल 15 and 12 total 27 out of 40 okay yeah sonal tuja taalyacha subha vishant kaans dubav na maka so tonal quality 8 deta utra sudala ali thagai 8 deta passion ak 7.5 deta ki amnar ya padant ani ki passion ak aukas asulo mun maka bagta 7.5 deta ase ottu mujhe 23 ani urto 23 and a half sonal agnes montero powered by Kulshekar Sonal fans Sonal Agnes koso unbox dal tuka studio bitar chintile te lo bora zaunan ile sentimental zale to expect thai tode bit sad asta amka tode bit chami bare minat dita bare prayatan karta pun tode bit chamcha hata da sana pun tu ya mustu minat gale ani bare inga sadar kele tu dai ore inarancha bi pray kashi asle अनिल ही भोगणां घाली जे म्हणाली आनी पिच्चांसांनी तितले मिस्टेक्स नात आनी तितले फिडबॅक येवना पूण तें अनिल ही भोगणां घाली जे म्हणाली पूण तुका बरें अंक मेळ्ळ्यात तितली निराश जावनची कांय गरज ना आनीकी दोन पावंडे आसात दोन अवकास आसात हाच्या किसट अंक तुका खंडी जावन लपतले आनी सोनल तुका आयच्या ह्या स्टुडिओ राऊंडाक मेळ्ळेले अंक आसात 79 आणि अर्धो 79.5 आता येयला आस पळया सोनल बरें मागता मुखल्या पावंड्याक आजच्या सायड बरें कर देव बरें कर देव बरें सो सो मधुर ताळ्या सो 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 यू आर टॅलेंटा सो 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 सुरबे स्वरा सो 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 सर्वे स्पोकना सो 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 मधुर ताळ्या सो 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 युवा टॅलेंटा सो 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 सुरबे स्वरा सो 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 सर्वे स्पोकना सो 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 सो
MCC Bank Limited, so fast. Mangua.